भवनाचो इन्सिडंट जालो ताजेर तुमकां कितें म्हणपाचें आसा? नाही, कालचे रवींद्र भवनाचो इन्सिडेंट जालो म्हणजे काल पावस भरपूर पडलो आणि ताजेमुळे रवींद्र भवनाच्या व्यतिरिक्त अन्य खूप जाणांक नुकसान जाल्लें आसा आनी तातूंत एक सेन्सिटीव आनी संवेदनशील विशय म्हणटा तो की नवीनच रवींद्र भवन येदें मोठें भव्य काणकोणचें एक भुशणाव अशी तरी इमारत आसा आनी त्या इमारतीक गळती येवप उदक भरप जें आसा न्ही ही दुर्दैवी घटना. पण काल मागीर काल सांजचो हांव प्रत्यक्षांक जे आसा न्ही हांव JSRTCचे आमचे जोशी आनी बाकी सगळे आमी गेले आनी प्रत्यक्षांक पळयलें. फाटलीं अनेक वर्सां मागीर कन्स्ट्रक्शन चालू आसतना सुद्दां आसा न्ही म्हणजे जवळ जवळ 7-8 वर्सां लागलीं की शेवटच्या टप्प्यात तर मागीर ते स्ट्रक्चर पूर्ण कंप्लीट जातलें म्हणजे 5-6 वर्सां पयलीं. पण अशें गजाल म्हणजे तातूंतल्यान उदक येता लिकेज जाता किंवा इतलें मोठें प्रमाणांत उदक पडटा हें आज पर्यंत आमी केन्नाच पळोवंक नाशिल्लें. पण ते काल प्रदर्शन घटना करतकच आमी बारीक डिटेल वचून ती इन्स्पेक्शन करतकच जें आसा लक्षांत आयलें की ती मोठ्या प्रमाणात जे आसा न्ही स्लॅबाचेर जें उदक पडिल्लें तें गटारांक जे आसा तुंबलें आनी गटारांक मागीर ज्या तरेन ताजी मेंटेनन्स म्हणजे गटाराची जें उदक वचपाचें जें होल आसा तें बंद जाल्लें अशा प्रकारचें निदर्शनाक आयिल्लें अशें तांचें म्हणणें आसा. स्लॅबाचेर वयर स्लॅबाचेर वयर स्लॅबाचेर सकयली जी गटार आसा ती गटारां बंद जालीं आनी त्या गटारांतून उदक ओवरफ्लो जावन जें आसा न्ही की तें उदक नंतर तें खंय वतलें कशें वतलें असो वाट काडून दवरल्या ती वाट येता ती तें उदक तें भायर सरलें की अशी ही गजाल निदर्शनाक आयिल्ली आसा. त्या ही जरी गजाल तांणी सांगली की आमी पयल्या म्हणजे हो येदो मोठो प्रकल्प बांदता आसतना JSRTC मागीर कन्सल्टंट सगळ्यांची कसोटी न्ही इतले टेक्निकली सावंड लोक आसतना सुद्दां नासतना हो अशे तरेचे प्रॉब्लेम येता हो खरें अडचणीचो विशय आसा आनी त्या विशया संदर्भात तें थरली ताणें वचून ताची चवकशी करची आनी ताचो रिपोर्ट आसा न्ही की गव्हर्मेंटाक धाडचो आनी म्हाकाय धाडचो अशें सांगलां. आनी हो विशय कायम एनफोर्स अशा प्रकारची घटना म्हणजे अशा तरेचें उदक इतल्या सुंदर अशा वास्तूक जे आसा न्ही येवपाक जायना ही म्हजी धारणा आसा आनी संपूर्ण काणकोणकारांची भावना आसा. आनी एकच म्हणणें हांव अशें सांगता न्ही काल जे कांय जाणांचे मुद्दे उपस्थित केले पाहिजे की घाई गडबडीक आमी तें उद्घाटन केलें तें घाई गडबडीक न्ही आनी तें सांगता आसतना म्हाका दिसता की सादारणशे 8 वर्सांचो कालखंड लागलो तें रवींद्र भवन कंप्लीट जावपा खातीर आनी त्यामुळे तें रवींद्र भवन जावचें म्हजीच न्ही की संपूर्ण काणकोणकारांची लोकांची अपेक्षा आसली तें रवींद्र भवन बेगीन सुरू जावचें आनी तें रवींद्र भवन आसा न्ही हांवें म्हज्या बड्डे दिसा हांवें करूंक ना आनी तें म्हजो बड्डे आसलो 27 जुलय आनी रवींद्र भवनाचें उद्घाटन जालें तें जवळ जवळ 27 ऑगस्टाक जालें आसा. आनी ताज्या पयलीं सांगता की जर समजा एखादो विशय जर बारीक मोठो विशय टेक्निकली जर हेवटेन आसत जर जायत न्ही तर तेन्नाच सॉल्व जाता अशें ना. जोपर्यंत तें सुरू जायना तोपर्यंत ताज्यो चुको आनी कितें आसा त्यो लक्षांत येना AC आनी बाकी सगळें आसा. आनी तब्बल म्हाका दिसता हें रवींद्र भवन सुरू जावन की म्हाका दिसता 7 ते 8 म्हयने जाले आसा. 8 म्हयने JSRTC किंवा कॉन्ट्रॅक्टर किंवा तें हँडओव्हर जें आसा न्ही तें आर्ट एंड कल्चर डिपार्टमेंटाक केल्लें आसा. म्हणजे म्हाका दिसता ह्या सगळ्यांनीच म्हाका दिसता तें पूर्ण चॅक करून तपासून जें आसा केल्लें आसा. हांव टॅक्निकल मनीस न्ही की आमकां दिसता काणकोणा खातीर उपलब्ध जावचें इतलीच आमची अपेक्षा आसा. आनी त्यामुळे हे कांय जे आसा म्हणजे एखाद्या विशयाचेर बेठेच राजकारण करपा खातीर करचें न्ही की त्यामुळे समजून घेवपाक जाय आनी बेठोच फार मारपाचें अशे प्रकारची गजाली करची न्ही आनी त्यो समजून घेवच्यो. आनी त्याच म्हाजें इतलेंच आसा की राजकारण करपा तें करुया आमी पण अशा प्रकारच्या विशयाचेर गरजे भायर हाडून खंय तरी बेठ्यात मारप हें बरोबर न्ही. आनी त्यामुळे म्हाका दिसता रवींद्र भवनाचें उदक येवप आसा ही खेदजनक गजाल आसा. म्हाकाय न्ही सगळ्यांक आसा ती करेक्ट जावची ती दुरुस्त जावची ही सगळ्यांची एक भावना आसा. टील दॅट बंद आसतलें न्ही सगळे प्रोग्राम तोपर्यंत आमी आदेश दिल्ले आसा की इलेक्ट्रिसिटी पॅनल हांकां थंय उदक गेल्लें आसा त्यामुळे तांचेय सगळे टेक्निकल लोक आसा म्हणणें आसा की जो पर्यंत तें सारकी जायना सारकी ताजें सोल्युशन येना तोपर्यंत तें बंद उरचें अशें म्हणजे हांवें तांकां सांगलें आसा की 4 दीस बंद दवरात पूण सारकी करात. सर तुमी म्हटलें की तुमकां हें म्हटलें इनडायरेक्टली तुमचें नांव बीन हें करपाक पळयता पण कारण कितें आसूं शकता? कारण न्ही पळय कशें आसा की एक सगळी म्हण आसा की एखादो कुत्रो आसा पळय न्ही ताका खंय तरी मारलें जाल्यार तो 10 पांयांनीच फुट्टा. कांय जाणांची अशी संवय आसा कितेंय आसल्यार सुद्दां जें आसा न्ही खंयचेंय हाडून तें मागीर तें की हांगा हांव राजकीय व्यक्ती हांव न्ही म्हणजे हाडून ताजेर थापलें की विशय सोंपलो न्ही तो.
आणि बाकी विषय ना आज आम्ही श्रमधाम बाकी सगळे डेव्हलपमेंट विषय करतो बस आणि तातूंत बाकी बरेचसे विषय गौण ठरता. काल एकटो पळय काल एका वर्तमानपत्रांतल्यान म्हणजे म्हाकाय पणजेच्यान बरेच फोन आयले की एका हाचेर हातूंतल्यान उदक काडटा म्हणजे म्हाका दिसता तो जो पत्रकार आसा पळय न्ही म्हाका दिसता जितल्यो आमी प्रेस कॉन्फरन्स घेतल्यो बाकीचे बरे बरे प्रोजेक्ट जाले हांव म्हणटा एखादी 100% आमी सारके आसतले अशें ना पूण बरे प्रोजेक्ट जाता तेन्ना की ताणें केन्नाच ताणें पेपर आयले अशें काय ना. आज आमकां सांगपाक आनंद जाता केरी सारके जवळ जवळ 10-12 घरां आसा आणि 10-12 घरांक जे आसा न्ही की सरकार 6 कोटी खर्च करून जे आसा न्ही की तांकां अंडरग्राउंड इलेक्ट्रिसिटी दिता म्हणजे कितले एका घराक जे आसा न्ही साधारण 40 लाख पडले. ही सुद्दांची तयारी जर सरकार दवरतली जाय तीय बातमी प्रेसांक येवपाक जाय त्यो येना. आज जात्रेन आतां हायवे संदर्भात विशय आसा की एका वेळाचेर करमल घाट हो बरेच जाण मरण घाट म्हणटात बरोबर न्ही मरण घाट म्हणटालो आसा न्ही आग पळय म्हणटा फाटल्या वर्सा इतलो सुंदर पळय हांव स्वताक वचून दिल्ली वचून जो आसा न्ही तो तात्काळ जो आसा रस्तो दुरुस्त